भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. इसाया प्रवाद पुस्तकांत 22:49 वोल्टा अशें म्हणटा. आयजाय चॅप्टर 49 वर्स 10 उतार अशें म्हणटा की तांकां केदीस भूक वा तान लागची ना. दगीचे वारे वोत तांकां मारचे ना. कित्याक जो तांची दया करता तो तांकां चलयतलो आनी उदकाच्या झरीशी तांकां पावयतलो. परतून म्हणटा आयकया. तांकां किदीस भूक वा तान लागची ना. दगीचे वारे वोत तांकां मारचे ना. कित्याक जो तांची दया करता तो तांकां चलयतलो आनी उदकाच्या झरीशी तांकां पावयतलो. मोगाचे न्हू बागी नातालाचे फेस्त जेजूच्या जल्माचो उल्हास रास रास उल्हास तुमचेर तुमच्या कुटुंबाच्या सदांचेर पारगांव वता आसता जण एकल्या भावनेचेर एंटायर डिवायन मर्सी टीम आज आमी बरें मागता. मोगाचे न्हू आयचो दीस एक वर्तो आनी विशेश जावन आसा. सगळ्या सुवात खुशालकाय संतोश जावन आसा. कित्याक जेजूचो जल्माचो दीस धबाजेन आमी आचरण करना आसा. त्या खातीर आमी जण एकले गावया ह्या वेळार. हरसून जेजू बाळका हरसून जेजू बाळका हरसून बघा जनू ह्यो सकाळचो दीस एक वर्तो एक आशीर्वाद असो जावन आसा. म्हाका उडास आसा एका गणिताची
एक विशय एक टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरतां. सुमार 22 वर्सां भुरग्यांचे देणे नासतना भुरग्यांचे देणे आशिल्ल्या कुटुंबाची ही गडीत हांव तुमच्या मुखार दवरतां. 22 वर्सां पारगांवांत तांणी काम केलें आनी पयशे हे ग्रेस्कय जायते आसले. अशें न्हय की देव बिरांतीची मनशां ती मागणेच्या स्पिरितान भरल्ली. मीस मागणे हरी देवाची उतार तांचे जिबेरत आसा. 22 वर्सां भुरग्यांची देणेच तांकां ना. काजारा जिविताक तांच्या 22 वर्सां जालीं. 22 वर्सां जाल्यार निराशपण भितर. कित्याक म्हळ्यार आमकां एक भुरगो जायचे, एक भुरगो जायचे. कित्याक हे सगळे आमच्या जिवितां आसा. आस्त आसा, बौद्धीक आसा, पयशे आसा, ग्रेस्क आसा, सगळें आसा. एक भुरग्यांचे देणे आमकां जाय. हे अशें कितले मागणें केला रे भितरलें उदासपण, निराशपण तांच्या भितर करकोन आसली. म्हज्या मुखाचे न्हू दीस पाशार चलो. सुमार 4 वर्सां पयले स्टार्टींग आमचे मागणें सुरू जाता आसतना ताणें म्हणलें की ब्रदर इतलीं वर्सां आमकां भुरग्यांची देणें ना. एक मागा कित्याक आमच्या जिवितांत आशा आसा, आशा. म्हज्या मुखाचे न्हू 2 वर्सां मागीर हांव पारगांवांत गेल्ल्या वेळार त्या कुटुंबांनी तांच्या हातांत एक अपुरबायची सुंदर सोबीत बाळकां घेवन ती रिती रेखायली आनी म्हणाले 22 वर्सां उपरांत शब्द मनीस जावन शब्द जेजूचे उतार आज आमच्या गर्भांत हे भुरग्यांचे देणे जावंक देवाचे उतार आमकां प्राप्त जाले. म्हज्या मग तेंच्या तोंडांत हांसो, खुशालकाय, संतोष. ती म्हणा लागले की ब्रदर आमकां हे आस बोधी पयशे कांयच नाका. आज प्रत्येक 22 वर्सां उपरांत आमचे भितर असं निराशपण तेजेर पयस केले. आज आमच्या मुखार म्हण हांसो आसा, आमच्या घरांत शांती आसा, आमच्या घरांत समाधान आसा. बघाचे न्हू 22 वर्सां उपरांत भुरग्यांचे देणे लाभले ते कुटुंब इतल्या संतोशान आसा जाल्यार आज मनशा कुळाच्या आज मनशाच्या पातका आपणाचेर घेवन मनशाच्या सुटकेक आनी सडवणे आयिल्ले जेजू क्रिस्ताची ही जल्माचो दीस आमी आचरण करता आसतना आमी कितल्या संतोशान आसूंक जाय, कितल्या समाधानान आसूंक जाय. आज जाल्यार न्ही पोरणे ती गडिता घेवन परतून करगा नाका. पोरणी कितें जाला ते पुरो घेवन परतून रडा नाकात. कित्याक आयचो दीस संतोश पावसो, आयचो दीस उल्हास असो, आयचो दीस म्हज्या मोगाचे न्हू आमचो सडवंदरान जल्म घेतला आज जल्माचो दीस जावन आसा. ती म्हणा लागली की 2 वर्सां म्हाका भुरग्याचे देणे जाले. 22 वर्सां उपरांत आय रितीरेक हांव आयला. कित्याक म्हळ्यार हांव अर्घ दिवच्या खातीर, हांव स्तुती करच्या खातीर म्हज्या देवान आपले उतार दान हे भुरग्यांचे देणे आमकां फावो केले. मात्र न्ही आमच्या मुखार म्हळ्यार निराशपण ताणें पयस केले. पण हांगा उतार अशें म्हणटा की मातये प्रमाणे शुभ वार्तांत 22:1-23 अशें म्हणटा. मॅथ्यू चॅप्टर 1:23 म्हणटा की एक अवकाश जाली गर्भेस जाली आनी एक पुता प्रस्तूत जाली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणून आपयतले. म्हळ्यार इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमच्या सांगाता आसा म्हण अर्थ. हर एक घडी देव आमच्या सांगात आसा. आज 25 तारीख जल्माचो दीस आमी आचरण करता आसा जाल्यार इमॅन्युएल देव हर एक दिसा आमच्या सांगात आसा, आमच्या लागीं आसा. जफानिया 3:17 म्हणटा की आमचो देव आमच्या मोदें आसा. आयसाया 45:2-3 म्हणटा की आमचो देव आमच्या मुखल्यान चलता. एवरीडे एक्सपिरियन्स करूंक जाय देवाच्या उतराची. 22 वर्सां मागीर ह्या कुटुंबाच्या जिवितांत आनंद देवान वाडयलो, संतोष देवान चडयलो. आज म्हज्या मोगाचे न्हू आज मनशाच्या जिवितांत ती कृत्या देवान केल्यार इतलो संतोष पावता जाल्यार मनशा कुळा खातीर आयिल्ल्या जेजू खातीर आमी कितलो संतोष पावूंक नजो. त्या खातीर आजय परतून तो मनोभेद दवरनाकात. आजय तो थंड भेद इराय बेसाय परतून दवरनाकात. जावं खंयची पिडा आसा संतोष पावा. कित्याक जेजू आयला आमचे सगळे उणेपण घेवं, आमची अस्कतकाय घेवं, आमची इराय घेवं, आमची अडकळ्यो घेवं. त्या खातीर आयच्या फेस्ताच्या दिसा तुमची मुखामळ हस्ती आसूं दी. आज तुज्या घोवाक सांग, आज तुज्या बायलेक सांग, आज त्या भुरग्याक सांग जेजू आमच्या कुटुंबांत जन्म घेतला.
आज आमच्या कुटुंबात जन्म घेतला. आय लव्ह यू. हांव तुजो मोग करता. हसत्या तोंडात रावा. सगळो दिशी कितें जावं पुरासण आसा, टायर्डनेस आसा, परतून ते पुरपुरचें तोंड नाका आमकां. आज खुशालकायचें हसते रावा. आयचे दिसा आपुणी आमी हांसो आमच्या मुखामळा आसूं दी. खुशाल करीत जाया, संतोष बरी जाया. आज दनपारां जेवण सगळें ब्रेकफास्ट सांगाता मेळून करा. न्हय की एकला थंय एकला हांगा न्हय. तोंड काळें न्हय, तोंड हसतें तोंड. त्या खातीर प्रत्येक तरां खुशाल बरी जाया. परतून म्हणटा की खुशाल बरी ह्या क्रिस्ती जिवितांत तुजें तोंड काळें करिनाका. कित्याक क्रिस्त आयला तुझे सगळे उण्यापण घेवच्या खातीर. क्रिस्त आयला तुजी बेजाराय घेवच्या खातीर. क्रिस्त आयला तुजी खंत बेजाराय घेवच्या खातीर. त्या खातीर इमॅन्युएल देव आमच्या मदगेत, आमच्या सांगाता, आमच्या लागीं तो आसा. त्या खातीर आज परतून एकामेकाक हक करा, प्रत्येकामेकाक मेळा, उलया, हे फोन करा आनी सांगा आय लव्ह यू. भागी नातालाचे फेस्त तुमकां जण एकल्या वांटून घे. जेजून दिल्लो मोग तो, जेजून दिल्लो मोग तुझ्या शेजारा, तुझ्या कुटुंबादारा थंय कोणा कडेन उलय न्हय. तांकां आयची घडी आसा, आयची घडी, एक अपुर्बायची घडी. तुका चान्स आसा. आज विश यू मॅरी क्रिसमस म्हण एक फोन लाय आनी सांग आय लव्ह यू. कितेंय जाला सोणसो बक्षी पुरो एक सेंटेन्स ती बगसूं दी ना बगसूं दी, तुजें काम तूं कर सोड. कित्याक देव तुजेर वर्ती आशिर्वादा आयची सदैव वयतलो. आनी आयचो दीस हे वर्त्या आशिर्वादाचो, वर्त्या बेसवाचो एक दाबाजी दीस म्हज्या मोगाचेर संतोषान उल्हासान तुमी जाणेकले खर्च करा. आमेन. एक घडी मागणी करया. मोगाळ बापा, आज मागता तुझ्या जल्माच्या दिसा सगळ्या तुझ्या परचेची शांती, समाधान, बेसवा तुवें लाभयलाय. बापा, वर्तो आनी महत्वाचो दीस आयचो जावन आसा. तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या जल्माच्या दिसा आज सगळो संसार कुशालपणीन आसता आसतना आयचे दिसा कोणा हार्ट अटॅक जाला, आयसीयूत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणचितणी आसा, पिडेन वळवळटा लास्ट स्टेजर आसा, ह्या जण एकल्यांचेर बापा तुझ्या पुता जेजूची बेसवा आज ताच्या जिवितांत देव येवं दी. त्या सुवाती तांकां राखून उर, सांबाळून सगळो दीस आयचो कुटुंबा समेत फेस्त आचरण करता आसतना, तुझ्या पुताच्या जल्माचो आचरण करता आसतना सगळ्या कुटुंबांत लाभो दी शांती, समाधान, बेसवा, आशिर्वादा, दैवी सकत जिवितांत देव येवं दी म्हणून आमी आज तुझ्या लागीं परतून मागता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. प्रत्येक तरान मोगाचे न्हू एंटायर डिवायन मर्सी टिमा द्वारी जाणेकल्या सांदेच्या तर्फेन हांव तुमकां बागी नातालाचे फेस्त आज हांव मागता. तशेंच वडिलांनो, उतर प्रायेच्यांनो, हातुळ्यान आसल्यानो तुमकांय बागी फेस्त आज हांव मागता. तशेंच मागता सगळ्या काजारा जोड्यानो प्रत्येक तरां तुमच्या जिवितांत जेजू वर्ती आशिर्वाद दिवं दी. तुमकांय बागी फेस्त आज हांव मागता. सगळ्या तरणाट्यानो, प्रत्येक तरां युवा सणानो तुमकां बागी नातालाचे फेस्त, संतोषाचे कुशालकायेचे फेस्त आयचे जावं दी म्हणून बरें मागता. सगळ्या भुरग्यांनो प्रत्येक तरां बागी नातालाचे फेस्त तुमच्या जिवितांत आज तो जेजू फावो करूं दी. तसो जेजू तुमकां दैवी सक्त्यान बरों दी. आमेन. जाणेकली ह्या गायनान भाग घेवया, संतोष पावया, देवाक अर्घा दिवया. संतोष पावला स्वागत दियाराया हरे काळी सौदीतया हसून जेजू बाळका, हसून जेजू बाळका, हसून हसून जेजू बाळका. बाळ जन्मला संतोष पावला स्वागत दियाराया हरे काळी सौंदिताया हरसून जेजू बाळका, हरसून जेजू बाळका, हरसून जेजू बाळका.